बाय कितें जालें तुजे कडेन आनी तूं कशें सहन करीत आसा अजूनपासून? लजे खातीर सहन केलें सर हांवें. हय. भुरग्यांनी 2 भुरगीं आहा, एक चेडो आसा, एक चेडू आसा. चेडू आसा खातीर पयलींच्यान सांग म्हाका कितें जालें तुजी स्टोरी. माझी स्टोरी ही आसा की घोव म्हाका खूब त्रास करता, खूब तरा सो लोकांक दादल्यांक घरान घेवन येता, बुरशी उलयता, म्हाज्या कडल्यान वायट काम करून घेता आनी अशी भुरग्यांक मारता, बडयता, शेअरिंग करता दुसऱ्या कडेन. तुका हय. जाल्यार तुवें पुलीस कंप्लेंट बी केल्ली तुवें? आता म्हाका मारपा लागलो. जे तेजे कोणी तेजे फ्रेंडानच तेजे भांडे फोडले तो म्हाका मारपा लागलो, बडोवपा लागलो. म्हणून हांवें एक दीस पयलीं मार घालतना उबी रावले. परत मार घालपा लागलो म्हाका. जितत मारून उडयना तसो मार घालपा लागलो. मागीर हांवें रातोरात पुलीस कंप्लेंट केली शेजाऱ्यांगेर वचून. म्हाका न्याय मेळचो. इतली वर्सां 11 वर्सां सहन केले. आतां म्हाज्यान सहन जायना तें. सो हांवें आतां लजे खातीर लिपोवन दवरलेले पळय ते आतां हांव सगळ्याक सांगता म्हाजें दूख. म्हाका न्याय मेळचो म्हण मागता पुलिसा कडल्यान. कंप्लेंट केली हांवें. मारपाचो कारण कितें आशिल्लो तुका? मारपा कारण कितें तेजे एक भांडे फुटपा लागले. म्हणजे तेजे फ्रेंडाक सांगपा लागलो तो असो करता, म्हाका तसो करता. इवन पयलीं ते फ्रेंडान म्हाका सांगलें. हांवें म्हणलें हय म्हटलें खरी गजाल. आनी हांव रडपा लागलें फ्रस्ट्रेट जावन. पूण ते ताका सांगलें म्हणून राग. फ्रेंडाक सांगलें म्हणून? हय. आनी तोय तेंची ताका तेमी दोगांय मेळून म्हाजेर गेम करपा लागले. ओके. म्हणजे तो फ्रेंडली आसा भायर? फ्रेंडली तो ते घरभर फ्रेंडली गे म्हणून म्हाका खबर नासलो. असं म्हणून विचारलें घरा तोय बी तसलो काय म्हणून ना म्हणपा लागलो तो म्हाका. ना म्हणून म्हणपा लागलो. हांव उगी रावलें की तो म्हाजें घर करता. म्हाका घरान किंमतूच ना बायल म्हणून. केन्ना सूख दिलें ना काय ना भुरग्यांक ना म्हाका ना. पूण हांव सहन करीत रावलें. पळय जाल्यार होय तसलो दोगांयनी गेम केले आनी म्हाका भायर घालपाचो प्लॅनिंग केलो. भुरगीं कितली तुका? 2 जाणां. 2 जाणां. व्हडली भुरगीं कितें आसा ल्हान ती? एकटो 10 वर्साचो चेडो आनी एकटो 6 वर्साचो चेडो. भुरग्यांक कितें पळयता बी तो? ना, मारता बिरता. आतां 1-2 वर्सां लागल्या तो कामाक लागला. घरान 5,000 4,000 सामान हाडटा. कितें सांगल्यार उलटें सांगता. क्या करता. अरे ती हांवें विचारलें ताका एक दीस ना ती भुरग्यांक जल्मा कित्याक घातलो विचारलें ताका हांवें. तेन्ना तो आपली शाणपणां करता. तुमकां अशें तशें कर. कसलीच तांकां ताका खर्च ना बायलेचो ना. भुरग्यांक कपडे बिपडे बारी म्हाजी बरी मागता ती म्हाका दिता. म्हाका सांग तुका तो भायर कोणाकडे धाडटा तो आयकूंक येता म्हाका. खरी गजाल? हय खरी गजाली. म्हणजे कितलें वायट दिसता तुका तेन्ना तूं आपलोच घोव दुसऱ्या फुडें व्हरता? वायट हांव मेंटल जाल्लें. पूण लजे खातीर हांव रावल्लें सहन करून. लजे खातीर चेडू आहा. फाल्यां सकाळीं म्हाज्या भुरग्यांक कोणी व्हरोंक जाय हें करूंक जाय. ताका लागून हांव लजेन सहन करतालें. पूण तें आतां योग्य ना. म्हाका न्याय जायत. ओके. पुलीस कंप्लेंट केली तेन्ना पुलिशेन कितें एक्शन घेतलें तुजे कडेन? ना, एक्शनच घेवंक ना. कितें म्हणटा पुलीस? पुलीस म्हणटा अशें की ते आपले कितें सांगता तुजें घर वच म्हणटा मदीं कितें सांगता की ही केस कर ती केस कर अशें सांगता. पूण हांवें मारलें म्हूण कंप्लेंट दिली न्हू. हांवें सांगलें म्हूण कंप्लेंट दिली न्हू. तितून तुमी एक्शन घेवंक जाय न्हू. म्हाका न्याय दिवपाक जाय न्हू. फुडें तें करिना. बरें. शिवा कितें जालां एक्चुअली तुजे कडेन ही केस येयल्या ती? पळय ही कंप्लेंट न्हू लास्ट ही कंप्लेंट 7 मार्चाक ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर ही कंप्लेंट दिल्ली आसा. तशेंच SDPO तशेंच SP DGP आनी IG तशेंच आमचे चीफ जस्टीस हायकोर्टाकूय ही कंप्लेंट घातलेली आसा. प्लस हेतून एडिशनल कंप्लेंट जी ह्या बायल मनशान जी कंप्लेंट आडोवन दवरलेली म्हणजे लजेक लागून थोड्योश्यो गजाली तिणे आपल्यो डिटेल्स एनक्लोज करूंक नासल्यो. त्यो गजाली थोड्यो आमकां NGO आमी पर्सनली घेवन ताका विचारले तेन्ना आमकां अशें कळून येयलें की हिचो घोव जो आसा हिका मेंटली खूब डिस्टर्ब करून हिका सामकी त्रास करून दवरलेले आसा. आमी म्हणटा नारीक एक दुर्गेचो रूप पळयला, दुर्गाच्या रूपान पळयला आमी, चंडिकेच्या रूपान पळयला आमी, एक स्त्री एक तिची शक्ती आमी पळयला. पूण आयज हो सरकार म्हाका दिसता 70% बायलांक म्हणटा आरक्षण दिला म्हणटा. पूण संरक्षण ह्या बायलांक खंयच्या सरकारान दिला? खंयच्या पुलीस डिपार्टमेंट आमच्या बायलांक सपोर्ट दिता? म्हाका कांयच कळना. ही कंप्लेंट हांवें 7 परत एडिशनल कंप्लेंट हांवें 28 तारीख म्हणजे गेल्या शुक्रारा हांवें कंप्लेंट एडिशनल कंप्लेंट दिल्या पुलीस स्टेशनाक आनी हेजेर सगळें हांवें घातला. वो मनीस जो आसा उत्कर्ष कारेकर जो हिजो हजबंड आसा वो एक
अशें म्हणले जाता की तिणी स्वता एनक्लोज सांगला की हो एक मेल आणि फिमेल एका दोन्ही गजाली एका सेक्शुअली करपाक एका लायक आसा. प्लस एणे बायले वांगडा भरपूरश्यो गजाली एणे बायलेकूय त्या गजालींनी खुबश्या गजालींनी एणे बायलेकूय इन्वॉल्व केल्या फोर्सफुली तिच्या कन्सर्न नासतना. खुबशे जे नेकड व्हिडिओज म्हणटात पळय ते काढून हेणे दवरलेले आसा मोबायलाचेर. हांवें ऑलरेडी पुलीस स्टेशनाक ही सगळी कंप्लेन म्हाका सगळी गजाली बायलेच्या बाबतीन एनक्लोज करपाच्यो ना, कित्याक एक बायलेची इज्जत आमी धाकून दवरपा जाय म्हणून हांवें ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा हांवें पुलीस कंप्लेनीचेर ऑलरेडी घालून दिल्ल्यो आसा. ज्या प्रमाणे तिणी म्हाका सांगला त्या प्रमाणे तिणी सगळे आपलो स्टेटमेंट पुलिसांक थ्रू कंप्लेनीन दिल्ली आसा. पूण म्हाका दिसता खंय तरी आमचे पीआय असक्षम रावलेले आसा तिका हे करपाक, म्हणजे तिचेर एक्शन घेवपाक. जेन्ना हांवें पीआयक कंप्लेन केली हांवें पीआयक सांगले इमिजिएटली असल्यो कंप्लेनी जेन्ना तुमचे कडेन बायलांच्या बाबतीन जेन्ना असल्यो कंप्लेनी येता, बायलांक जेन्ना पुलिसांचो सपोर्ट जाय पडटा असल्या गजालींनी, बायलेचेर खंय तरी अन्याय अत्याचार जाल्लो आसा, त्या बायलेक न्याय दिवपाक पुलीस म्हाका दिसता खंय तरी आमचे गोवा पुलीस सक्षम ना. म्हाका जाय पुलिसांनी हेजेर ताबडतोब एक्शन घेतलेली. जेन्ना पुलिसांक आमी कॉल करता पुलीस म्हणटा आपूण कॉल लेटर काडटलो, ताका कॉल लेटराक आन्सर करूनी. ह्यो सगळ्यो गजाली पुलिसान न करता असल्या मनशाक असल्या नराधर मनशाक धरून हाडून पुलीस स्टेशनाचेर तेजेर ताबडतोब एक्शन करपाक जाय. त्याचो मोबायल काढून घेवपाक जाय. त्याचे कितें कितें मोबायलाचेर आसा सगळे एव्हिडन्स तेणे कलेक्ट करपाक जाय. पुलिसांचो कायदो हो एफआयआर करपाची काम पुलिसांचे, पूण पुलीस अशें न करता ह्या बायलेक अत्याचार ही बायल सोशीत आसा. हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता, तुम्ही म्हणटा बायलांक आरक्षण, बायलांक संरक्षण, बायलांचे सेफ्टी सगळे तुम्ही पळयता म्हणटा. खंय तुम्ही बायलांची कितें सेफ्टी पळयता? आयज एमपी तिकेट एका दिलेली आसा, आमच्या महिला आरक्षण आसा. ह्या महिलांक तुम्ही महिलांक बसयता इलेक्शनाक आनी महिलांकूच तुम्ही आयज कसलो त्रास जाता आमच्या गोंयांत. आयज महिलांक कितें तुम्ही न्याय दिलेलो आसा सांगा म्हाका. कितें पुलीस एक्शन घेता, कितें आमचे पुलीस डिपार्टमेंट. सगळी ती बायल रडोन पुलीस स्टेशनाचेर सांगता अशें आपल्या बाबतीन घडला, अशें जाला. भुरग्यांक स्वताच्या भुरग्यांक तो मनीस पळयना जाल्यार हे सरकार कितें फायद्याचें, कितें पुलीस डिपार्टमेंट फायद्याचें आमच्या. कितलो टायम जालो अशें ताका त्रास जायत आसा ही बायलेक? पळय आतां ही बायलेक आतां ना म्हणल्यार 6-7 वर्सां ही बायल हो त्रास सोंसता. एक आपलो एक घोवाचे कितें तरी चुकी धापून दवरपाक जाय म्हणून आमच्यो सदांच समाजाच्यो बायलो वावरलेल्यो आहा. तुका खबर आहा आपल्या घोवाचे केन्ना ती उगड्या ना. पूण अति सहन जाले म्हणटकूच न्हू बायलो मागीर भायर सरचे आनी बायलांक हो स्टेप घेवपाचो भार पडटा. तशें तिड्याक आयज तिका ते सहन जायना. ह्यो गजाली थोड्योश्यो गजाली आसा त्यो तिका सहन जायना म्हणून आपल्या भुरग्यांची लायफ खंय तरी स्पॉयल जातली. फाल्यां आपल्याक खंय तरी आदार मेळचो ना, आपूण दोड्यार पडटली. भाव कितलेच दीस पळयतले सांग म्हाका. आयज नाल्यार बायलेक आयज नाल्यार फाल्यां आपल्या घोवाचो आदार जाय म्हणून ती आयज आदाराक लागून जर भायर सरता आनी आपल्या न्यायाक लागून झगडटा जाल्यार पुलिसांनी खंय तरी तिका हे करपाक जाय न्हू. म्हाका एक सांग, गोवानूच आपलो स्वताचो घोव सुद्दां आपलो शोशण करता, भायर तो धाडटा कोणाकडे हे करपा खातीर. कितली दुखाची गजाल आसा. खरेंच दुखाची गजाली, खरेंच दुखाची चड अतिशय गजाली. आनी हे खंय तरी म्हाका दिसता हेच्या पयलीं खंय तेजे आनी एक अशें लगीन जाल्लें, आनी एक तो अशें बायले वांगडा लगीन जाल्लो विदाउट सिव्हील रजिस्ट्रेशन. आतां ही म्हणटू कायद्यान केल्या तेणें लगीन, पूण हेच्या पयलीं आनी एक तेजें लगीन जाल्लें जे रिच्युअल मॅरेजी थ्रू जाल्लें. त्याही बायलेक तेणें अशेंच त्रास केला, अशेंच तेच्या बायलेचें तेही शोशण करपाक तेणें ट्राय केला. तेन्नाय ताचो खूब व्हडलो इश्यू जाल्लो. आनी दुसरे फावट हे आतां लगीन जालें तेन्ना एका लगीन जाल्या उपरांत सगळ्यो तेज्यो एक गजाली कळपाक लागल्यो. मागीर आसूं पाड पडो म्हणून तरी सुद्दां ती रावताली. पूण आतां तेजे अति जालें म्हणून तिणे आयज भायर सरला आनी आमकां हो सगळो स्टेटमेंट दिला. आमी पुलिसां कडेन रिक्वेस्ट करता, म्हाका ओल्ड गोवा पीआयन सांगलेलें आसा आपूण हेजेर एफआयआर करता, पूण केन्ना करता? एफआयआर करता म्हणटा केन्ना? असल्यो गजाली जेन्ना तुमच्या फुडल्यान येता, असले बायलांचें शोशण जाता, बायलांचेर अत्याचार जाता, बायलांचे असले नाका जाल्ले असले बायलां बाबतीन जर घडटा फाल्यां तेंच्या भुरग्यांक तेंच्या बायलांक कितें सेफ्टी पुलीस दिता? पुलीस कितें दाखोवंक सोदता? तुमी असक्षम आसा अशें जर पुलीस दाखोवंक सोदता जाल्यार पुलिसांनी आमकां सांगचें. पीआय कित्याक एक्शन घेना अजून पासून? पीआयक बरे तरेन खबर आसपाक जाय तूं कित्याक एक्शन घेयना ते. पीआयन ताका धरून ताबडतोब हाडचें आनी तेचेर एफआयआर करची. बायलेन सगळें बरोवन दिल्लें आसा, बायलेन कितें फोटिंगपणां सांगूंक ना. एक लजेक लागून जर एक थोडीशी गजाल तिणें लिपोवन दवरल्या ती सुद्दां तुमकां आतां तेणें सांगली म्हणजे तुमी ताका हाडा, दोन्ही पार्टीक हाडा, तिजेय स्टेटमेंट रिकॉर्ड करा आणि ताकाय हाडा आणि त्याचे कितें आहा ते मोबायलान सगळें चॅक करा. हांवें आयकलां की तो मोबायलूय हॅक करता म्हणून. मोबायल हॅक करून तिचे जायते तेणें एव्हिडन्स आनी नाका जाल्ले तेणें तेही काडलेले आसा. सगळे पयशे बिशे सगळे खंय तिचे तेणें
गृह आधाराच्या खंय इतले वर्साचे पयशे सुद्धा तो तिका घरांतल्यान तो भायरूच काडी नासलो. आयज ती चड अत्याचार सहन जायना म्हणून ती पुलिशेन भायर जाल्यार घरांतल्यान भायर सरलेली आसा. तेन्ना तिने आयज एफर्ट करून दाखयला की आपूण कोणाक तरी वचून आपले दूख सांगतले. तेन्ना आमी हो सगळो स्टेप्स घेतलेलो आसा. सो हेजे फुडें तूं फुडलो स्टेप कितें घेतलो? आता फुडलो स्टेप म्हणजे कितें, आता पुलिसांक हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन ताका हाडचे, त्या हजबंडाक तेच्या हाडचे, ताका हाडचे आनी कितें आहा ती रीच सायड तेजी इन्क्वायरी करून तेजेर एफआयआर बसोवची. पुलीस एक्शन घेना जाल्यार तूं खंय वयतलो? पुलीस एक्शन घेना जाल्यार म्हाका सीएमाच्या फुड्यान वयचें पडटलें. कित्याक बायलांक संरक्षण म्हणटा न्ही, बीजेपी सरकार आमचें कितें आसा, बायलांक संरक्षण म्हणटा, बायलांच्या हेतूक लागून आमी झगडटा म्हणटा, बायलांक आमी सगळ्या वाटेन जर हांव रिक्वेस्ट करता महिला मोर्चा म्हणटा तुमी, सीएमाची बायल महिला मोर्चाची जी प्रेसिडेंट आसा तिचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता तिणी ह्या बाबतीन ह्या बायलेच्या बाबतीन कितें एक्शन घेतल्या हांव तिका सांगता तिणी एका तेचेर एक्शन घेवची म्हणून. पुलीस वुमन्स सेल आसा तेजेर कंप्लेंट बी कितें लॉन्च बी केली? वुमन पुलीस स्टेशनाचेर आमी गेल्ली, पूण वुमन पुलीस स्टेशनान कितें सांगलें, कन्सर्न पुलीस स्टेशनार जर कंप्लेंट इन्क्वायरी चालू आसा तांकां आमकां ट्रान्सफर करून आमी मागीर कितें मोड ऑफ एक्शन कितें आसा तें आमी घेतले म्हणून सांगलां. पण तेजे बरें वायट हांवें आतां डीव्हीएक फायल केल्ले आसा तिच्या, कित्याक तेच्या घोवाचें घर आसा, वयर सकयल घर आसा, तें घर तेका रीचशीर तिका फर्स्ट फ्लोराचो तिचो अधिकार आसा तो तिका मेळचो, कित्याक तिका 2 भुरगीं आसा, तेही हांवें फायल केल्ले आसा. वुमन्स पुलीस स्टेशनार ती कंप्लेंट हांवें तिची आतां आयज सॅटर्डे कारणान बंद आसा, मंडे दिवन तेजी वुमन्स पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट दितलो. हांव रीच सर कितें आसा तें हांव म्हाज्या तरेन करतलो, पूण सरकारान म्हाका ह्या गजालीन मदत करची, सरकारान पुलिसांक डायरेक्शन दिवचें की ह्या बायलेची एफआयआर करची म्हणून. ओके, देव बरें करूं.